समेस्त भारतभर ह्या सगळ्या लोकांक आवडलें आनी ताची प्रतिक्रिया तुमी सगळ्यांनी दिसाळ्यांनी, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आनी बाकीच्या हातूंतल्यान तुमी सगळे कडेन पळयलां. जेन्ना बजेट जाता ताजें अभिनंदन करतनाच ताजी विस्तृतपणे म्हायती ही सकयल स्तरा पर्यंत दितना ताजो ठोसपणे अभ्यास करप, काही बरे सल्लागार, त्याच बरोबर तातूंतले तज्ञ हांचे कडल्यान म्हायती घेवन ताजी पुराय विस्तृत अशी फोडणी करून आयज तुमचे फुड्यान हे पत्रकार परिशदेक हांव परत एकदां स्वागत करता आनी त्याच बरोबर अभिनंदन करता. मदीं एक दोन काँग्रेसचे काही नेत्यांनी ह्या पत्रकार परिशदेन भितर किंवा हातूंतल्यान ह्या हाजेर, युनियन बजेटाचेर क्वेश्चन मार्क काडले आनी ताजो निशेध केलो आनी हें बजेट काय ना म्हटलें आनी ठळकपणान काही मुद्दे उपस्थित केले. कित्याक सगळ्यात पयलीं तें बजेट हें युनियन बजेट आसा हें तांच्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय, कारण तांचे कडेन मुद्देच ना आनी इतलें सुंदर बजेट जालें, तांच्यांनी अपेक्षाय करूं नासली, म्हणून त्यात सगळे ओग्गी पडले. एक म्हटल्यार बजेट हें स्पेसिफीक अशें एक स्टेट अशें वायज अशें आसना. बजेट हें युनियन बजेट देशा खातीर आसता आनी त्या देशान भितर, तातूंतले भितर सगळ्यो स्टेटी भितर इन्क्लूड जाल्ले आसता आनी म्हणून गोंयाक सुद्दां तातूंत भितर अपवाद ना. जेन्ना तें बजेट डिक्लेअर केलें, तें डिक्लेअर बजेट सगळ्यां खातीर आसा, पण काही मुद्दे अशे आसात जे गोवा खातीर चड बरे आसात. म्हणजे आतां टॅक्साचे जे बील, टॅक्साचे जे स्लॅब जो इंट्रोड्यूस केलो तो ह्या फायनान्शियल इयराक 25-26 खातीर, म्हणजे एसेसमेंट इयर 26-27 जातलो तो, सॅलरी जी आसा, सॅलरी तांकां 12.75 पर्यंत पळय व्हेला. तातूंत भितर पयली रिजिमा ते 1,87,200 पर्यंत पडटाले. हांव फिगर दिता, 1,87,200 आनी आतां ते नील जाल्लें आसा. दुसरें, गोवा पळय आसा तो गोवा स्पेसिफिकली जर म्हणत जाल्यार, अंडरलायन जर करत जाल्यार, अंडर सेक्शन 5 हातूंत भितर एंगेज आसा तो पोर्तुगीज सिव्हील कोड आसा. ताज्या अंडर जेन्ना सेक्शन 5 ऑफ इन्कम टॅक्साक अमेंड तातूंत भितर जाल्लो, तातूंत भितर गोवा दमण दीवाक प्रावधान जें आसा तातूंत गोवा आनी बाय अशें आसा आनी जे बिजनेस आनी प्रोफेशनल्स आसा तांचे खातीर हें 24 लाख पर्यंत वता, 24 लॅक्स. आनी ह्या बजेटाचे फायदे हे प्रत्येकाक जातले, किंबहुना गोंयाक चड जाता, कारण गोंयान हे 50% शॅरिंग गोवा बालेचें तें हें आसा. आनी तातूंत भितर ओल्ड रिजिमान भितर टॅक्स 3,58,800 जाताले, हजबंड आनी वायफ 3,58,800 रुपया. ते ओल्ड रिजिमांतले ते वायवट जाला आनी 24 लाख पर्यंत हे आमकां बेनिफीट. रिटर्न फायल करपाची पिरियड जो आशिल्लो तो आतां 4 वर्सां केला. तो पयलीं अपडेटेड रिटर्न फायल करपाक पयलीं तो 2 वर्सां आशिल्लो. तो एक पॉयंट मुद्दामून तुमी नोट करपाक जाय. आनी त्याच बरोबर न्यू इन्कम टॅक्स बील आसा तें आतां येतलें, इंट्रोड्यूस जावपाचें आसा. तें जेन्ना जालें जाल्यार इन्कम टॅक्साचो जो येदो व्हडलो जो टॉक परत एमेंड केल्ले आनी कितें केल्ले जो आसा तो बरो सिम्प्लिफाय जातलो आनी तो सिम्प्लिफाय जाल्लो तो अंडरस्टँड करपाक टॅक्साच्या पेयर्सांक भितर आनी बरें पडटलें, जेणे करून सुलभ अशी सुविधा हातूंत भितर दिल्ली आसा. त्याच बरोबर rationalization of TDS provisions by enhancing threshold limit for several category of payments. हातूंत भितर कॉम्प्लायन्स बर्डन आसा तो कमी जातलो, जो आमी ह्या सगळे कटकटींतल्यान आमी म्हणटात तो. अशे अनेक सुदारणा सह हे टॅक्सेशनाची हें आसा ती ह्या हातूंत भितर सरकाराच्या युनियन बजेटान भितर मेन्शन केल्ली आसा. आनी एक मुद्दामून विशय तातूंत आसा तो हो एमएसएमईक लागून केल्लो आसा. एमएसएमईच्या हातूंतल्यान भितर युनियन बजेटान तांणी म्हटलाय बीन आनी रिपोर्ट्स आसात सगळे की 45% ऑफ एक्सपोर्ट्स आसा तो थ्रू एमएसएमईच्या द्वारा केल्लो आसा. आनी म्हणून क्रेडीट कार्ड जें आसा लिमीट तें एमएसएमईच्या हातूंत 5 लाख पर्यंत आशिल्लें, तें आतां 10 lakhs card in first year पर्यंत केलां. त्याच बरोबर पयले 5 लाख जे 5 lakh first time entrepreneur आसा तांकां जे लोन मेळटाले 2 कोटी ओवर 5 इयर पिरियड, आतां तातूंत भितर एनहेन्समेंट ऑफ क्रेडीट गॅरंटी आसा ती MSME 5 crore to 10 crore केल्ली आसा आनी स्टार्टअप जे कोण आसता तांकां 10 क्रोर टू 20 क्रोर. बाकीच्यो अनेक ज्यो गजाली केल्ल्यो आसा त्या त्या हातूंत भितर, मेडिकल हातूंत भितर, हेल्थ हातूंत भितर माननीय हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे ब्रीफ करतले. त्याच बरोबर टुरिजमाच्या सेक्टरान भितर सुद्दां आमकां ह्यो नवीन तातूंत हें केल्लें आसा, तें सगळें टुरिजमाचे मिनिस्टर आमचे आनी IT दोनूय आयले, कारण आयटीच्या हातूंत सुद्दां एक क्रांती केल्ली आसा. तातूंत भितर टिंकरींग लॅब्स बी कितें आसा तें सगळें तें माननीय रोहन खंवटे. पण 1.50 lakh crore स्टेटाक in form of 50 year interest free loans पळय, इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स आसा, तातूंत भितर मागीर गोवा म्हणून आमचें कितें आसा तें आमी आमचें प्रपोजल घालतले. तेन्ना त्या प्रपोजलाक तो शेअर जो आसा, आमकां कितले प्रपोजल्स आसा ते आमकां प्रत्येक स्टेटीन ह्या हातूंतलो जो लमसम जो वयर केल्लो आसता ते पॅकेज, तातूंतल्यान गोंयांक सुद्दां तें बुस्टींग जातलें. फिशरीजातून भितर 6,000 क्रोर्स एलोकेट केल्ले आसा ते फिशींग हाका. आतां 6,000 क्रोर्स गोवा खातीर न्ही, थ्रू आउट ऑल ओवर हें. तातूंतलो ज्या खातीर आमकां जे गोवा गोवाचो एक्सपोर्ट 1,000 क्रोर आसा, तो जो कसो आसा सी फुडाचो, ताजे खातीर जे जो कितें प्रोजेक्ट आसतलो तो प्लॅन नंतर आमी ते मागतले आनी एकॉर्डिंगली सरकार हें करतले. आनी भाजपाचे सरकारचे घटक आसात ते आपापले डिपार्टमेंटांतले जितले जितले हांगा जर इतले दिल्ले आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतले, कनेक्टिविटी आसतले, फिशींग आसतले, एग्रीकल्चर सेक्टरान आसतले, IT सेक्टरान आसतले, ह्या सगळ्यांक दितले. हांव मुद्दामून तुमकां सांगतना आनी एक पॉयंट नोट करता की ते डावनलोड केल्यार तुमकां बाकीचे सगळे ओवरऑल हातूंतले सगळो म्हायतीचो स्रोत आसता तातूंत भितर सुद्दां मेळटलो. आनी इतलें आसतना ह्या म्हाजो परत एकदां बजेटाचें स्वागत करता आनी फूल टिमीक अभिनंदन करतना हांव मागता विश्वजीत राणेजी हांच्यांनी हेल्थाच्या सेक्टराचे बद्दलचे तांणी आपले आयशे प्रेस करून आयशे आयशे प्रेस कॉन्फरन्साक उपस्थित आमचे धडधडीचे प्रदेश अध्यक्ष श्री दामू नाईकजी, माझे वांगडी आणि बरे मित्र श्री रोहन खंवटेजी, आयजचे हे प्रेस कॉन्फरन्स आमचे अध्यक्षान मुद्दाम आपल्या देशाच्या बजेटा बद्दल आणि ते देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांची विचारधारा लोकांचे फुडें आयज बजेटाच्या माध्यमांतल्यान श्रीमती निर्मला सीतारामनजीन ते प्रस्तुत केल्लें आसा. आयज युनियन बजेट 2025चे सगळ्यांनी वाचलेलें आसा, आयज आमच्या अध्यक्षान ती सांगलेलें आसा. पण आयज हांव मुद्दम आयज सांगपाचो मुद्दो एकच आशिल्लो की हेल्थ सेक्टरान, अर्बन डेव्हलपमेंट आनी हेल्थ सेक्टरान आयज आमचे देशाचे प्रधानमंत्री जे इतिहासात केन्ना जावंक ना त्या तरेचे गोष्टी आयज देशा फुडें इम्प्लिमेंटेशन मोडान हाडपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. आयज जे फेब्रुवारीक 1 तारखेर जो बजेट प्रेझेंट जालो, ह्या बजेट प्रेझेंटेशनाक म्हत्व खूब आहा. आयज हेल्थ सेक्टरान आमी खूब चर्चा करताली पयलीं, जायती सरकारां येवन गेली, पण तुमी आयज पळयल्यार ज्या तरेचे परिवर्तन देशाचे प्रधानमंत्री आनी आयज निर्मला सीतारामनजीन आयज आमच्या फुड्यान हाडलेलें आसा. आयज एज्युकेशन ह्या एज्युकेशन, मेडिकल एज्युकेशन And under graduate and post graduate seat in minute detail तुम्ही जर एक्झॅक्टली डायसेक्ट केले बजेट, आयज कमीत कमी 75,000 सुमार सीट वाडोवपाचो अंडर ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट सिटाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी इम्प्लिमेंटेशन मोड आनी ते कशें इम्प्लिमेंट जातले फुडल्या 5 वर्सां आनी फुडल्या 10 वर्सां हेजो पूर्णपणे प्लॅन आयज इम्प्लिमेंट करून आयज आमचे देशाचे कॅन्सर सेंटर्स म्हणून एक 200 सुमार केल्लो आसा. हेजो फायदो जेन्ना आमी म्हणटा हे 75,000 सीट्स गोंय राज्याक बी तेजो फायदो जातलो. आमी जे प्रपोजलां घालताले तेन्ना ते हेच्यातल्यान 75,000 सिटांतल्यान आमकां बी आयज लेखीत पत्र आयिल्लें आसा प्रायर टू बजेट आनी की आमी तुमी आयज एडिशनल एक 101 सीट तुमी वाडोवपाची गरज आसा. आनी हे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा खातीर हेजेर बी वेगळो तरेचो फंड तयार करून आयज हेजो फायदो गोंयचे जनतेक आनी गोंयचे स्टुडंट्स जे जेंकां सिटाचो विशय जातालो ते सिट्स आमी वाडयल्यार गोंयचे जनतेक आनी गोंयचे स्टुडंट्सांक बी तेजो पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवल आनी अंडर ग्रॅज्युएट लेवलाक बी फायदो जातलो. तुमी जर मायन्युटली पळयल्यार तुमी पळयता की गीग वर्कर्साक म्हणून तेणी थरयल्लें आसा की गीग वर्कर्साक हे वेगळे सोशल सिक्युरिटीच्या माध्यमांतल्यान आनी हेल्थ केअर एक वेगळे तरेचे तांकां एक वेगळे तरेचे गॅम्बिटान तेंचो हाडपाचो तेंचो प्रयत्न जाल्लो आसा. Social security for gig workers म्हणजे एक 4.1% आमी आयज देशांतलो वर्कफोर्स जो आहा म्हणजे 23 कोटी लोक आनी तेजे वयर आमी म्हणू शकता ह्या लोकांक आयज वेगळे तरेचो एक कवच गावतले. ई श्रम पोर्टलाचेर तेणी जर रेजिस्टर केल्यार तांकां ऑटोमॅटिकली ते वेगळे तरेचे कवच आनी वेगळे तरेचो कवर हे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी आयज निर्मला सीतारामनजीन एक रोडमॅप आनी इम्प्लिमेंटेशन प्लॅन आयज तयार केल्लो आसा. प्रधानमंत्रीचे जन आरोग्य योजना हे आनी एक वेगळे तरेन ताका एक वेगळे तरेचे एक स्ट्रेंथ दिवपाचो प्रयत्न ह्या बजेटाच्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा. आयज मेडिकल ट्युरिजम आमी शब्दांतल्यान आयकून जाणा जावना, पूण हें मेडिकल ट्युरिजम कशें वयतलें आयज आमच्या फुड्यान ट्युरिजम मिनिस्टर बसल्या. आयज ते हेल्थ सेक्टर हे एकत्र येवन काम करपाक जाय आनी ते एकत्र तेंचे बरोबर आमी आमकां जे आयल्या सुचना आयज बजेटाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता की तेंचो रोल बी आसतलो, हेल्थाचो रोल बी आसतलो. आमचे पार्टीचे अध्यक्ष जे आमकां मार्गदर्शन करतात ते बी आमी देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा मेडिकल ट्युरिजम म्हणजे खंयच्याय भायरच्या राज्यान भायरच्या राज्यांत न्हू आयज इंटरनॅशनल लोक बी येवं शकता. जे बेंगलोर आमी नारायण रुद्र हे पळयता देवी शेट्टीचें हॉस्पिटल, त्याच तरेन गोंया राज्यान एक हब करपाक जाय जाल्यार medical tourism and heal India public private partnership ह्या तरेचो मॉडल हेजे एक रोड मॅप तयार करून बजेटाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या फुड्यान दवरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. Broadband for primary health centres and under BharatNet and other rural PHCs will get internet connectivity म्हणजे परत एकदा आयज श्री रोहन खंवटे बसल्या तेंच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी हेल्थ सेक्टरान आमकां PHC CHC हे सगळे केल्यार म्हाका दिसता की डिजिटल माध्यमांतल्यान हे रिपोर्ट जर आमी ट्रान्समीट करूंक जाय हे सगळे गोश्टीक जर कनेक्टिविटी बरी आसल्यार आमी वेगळे तरेची सोयी सुविधा आमी जे पेशंट येता ताका वेगळे तरेन आमी ताका योग्य तरेचे आमी ताका मदत करूं शकता. तेजे रिपोर्ट्स जे आहा डिजिटल माध्यमांतल्यान पेशंटांनी खंय धडपड करपाची गरज ना, पूण थंयच्या थंय आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी एका प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमाचेर IT department आनी हेल्थ सेक्टर काम वेवस्थीत करून आमी हे लोकांची सेवा योग्य तरेन आमी करूं शकता. डे केअर कॅन्सर सेंटराचे पयलीं ह्या तरेचे जे विचारधारा आयज देशाचे प्रधानमंत्रीन जे केल्या, जे आयज फायनान्स मिनिस्टर आपल्या विचारधारा देशाचे आमचे नेतृत्व तेंच्या विचारधारा तेंच्या बजेटाच्या माध्यमांतल्यान तेणी मांडला, हे पयलीं कोणी विचार करूंक ना. आनी आयज तेणी प्रत्येक दुयेंस जें वाडटा कशें कितें लोकांक त्रास जाता प्रत्येक सेक्टर प्रत्येक वर्टिकल हे वेगळे तरेन लोकांचे फुडें दवरपाचो ते प्रयत्न केला. हे बजेट जर तुमी मायन्युटली वाचल्यार तुमी पळयतले की ह्या बजेटान हे बेश्टे नांवा खातीर न्हू पूण रोड मॅप बरोबर इम्प्लिमेंटेशन स्ट्रॅटेजी हे आयज देशाचे फायनान्स मिनिस्टरान आमच्या फुड्यान दवरलेले आसा. आनी ही विचारधारा आमच्या देशाचे नेतृत्व नरेंद्र मोदीजी आमचे देशाचे प्रधानमंत्री हेंची विचारधारा आसा. आयज तुमी पळयल्यार आमी पळयताले आयज केन्ना केन्ना गरीब मनीस जेन्ना वयता हॉस्पिटलान तेन्ना लायफ सेवींग मेडिसिन्स आमी म्हणटा, हे लायफ सेवींग मेडिसिन्स केन्ना केन्ना 10,000 आसूं शकता, काय 1 लाख पर्यंत पावूं शकता, काय 1.5 लाख पावूं शकता. आमच्या गोंया राज्यान आमच्या अध्यक्षाक खबर आहा की आमी ह्या एक 4.5 लाखाची बी मेडिसिनां ब्रेस्ट कॅन्सर पेशंटाक आमी फ्री दिता. एकमेव राज्य एकमेव राज्यान आमी हें करूं शकता. आयज देशभरान जर लोकांक तेजो फायदो जावंक जाय आयज 36 एक मेडिसिन्स लायफ सेवींग मेडिसिन्स जे इम्पोर्ट जाता ते मेडिसिन्साक ड्युटीच्यान एग्झॅम केल्ले आसा. म्हणजे कॉमन मॅन आनी सादारणशे मनशाक एक आपल्या रिचच्या अंडर हाडपाचो प्रयत्न देशाचे प्रधानमंत्रीन केल्ले आसा. हे पयलीं केन्ना जावंक ना. तेजे एडिशनल एक 6 एक मेडिसिन्स आसा ताका एक 5% एडिशनल कन्सेशन ड्युटी लिस्टाचे ड्युटी लिस्टान दिल्लें आसा. बल्क ड्रग मॅन्युफॅक्चरींग हे मेडिसन करपाक तेका बी वेगळे तरेचे एग्झेम्पशन दिल्लें आसा, म्हणजे लोक फुडें सरूं शकता हे मेडिसन्स ह्या तरेचे हे करपाक. आयज इन्ग्रिडियंट्स बी हेजेर एग्झेम्पशन दिवंक जाय, म्हणजे ते मेडिसना खातीर फक्त मेडिसन म्हणून आमी फुडें व्हरूंक शकना, पण तेका जे इन्ग्रिडियंट्स लागता तेजेर बी तुमी जर रोड मॅप पळयल्यार हे रोड मॅपाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या लोकांचे सामान्य जनतेक एक्सेसेबल हेल्थ केअर आनी प्रजेक तेजे बऱ्यापैकी आरोग्य उरचें आनी जे कोणाक दुयेंस जाल्लें आसा त्या मनशाक आमी योग्य तरेचो आदार दिवन तेजें जीवन एक वेगळे तरेन आमी फुडें व्हरूंक शकता आनी जिवनदान आमी दिवं शकता, हें आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीन केल्लें आसा. ओवरऑल जर तुमी पळयल्यार आमच्या अध्यक्षान सांगल्या प्रमाणे, श्री दामू नायकजीन सांगल्या प्रमाणे हे सगळे हेल्थ केअर सेक्टरान आयज वेगळे तरेचो रोडमॅप जो तेणी मांडलेलो आसा. तुमी पळयल्यार नवे हॉस्पिटल येवं शकता, आयज नवे एम्सचे बी उल्लेख केला. हे सगळे गोश्टी जर आमच्या राज्यान घेवपाची गरज आसा तर वेगळे तरेन वेगळे स्किमच्या माध्यमांतल्यान वेगळे तरेन जर आमकां जर गोवा मेडिकल कॉलेजाचें रिडेवलपमेंट करूंक जाय, तेका वेगळे तरेचो दर्जो दिवंक जाय, एम्स आसूंक जाय अशें ना, पूण तेका वेगवेगळे वेगवेगळे स्टेटस आमी आमचे घेवं शकता, ज्या माध्यमांतल्यान केंद्र सरकारांतल्यान आमच्या गोंय राज्यान आमी पयशे हाडूं शकता. हे सगळे आयज ह्या बजेटान आयज मांडलेले आसा. पयलीं आमी पळयताले की उल्लेख केलो वयतलो, पूण आयज श्री दामू नायक जीन सांगल्या प्रमाणे इन्कम टॅक्स स्लॅब्साचो ते श्री नायक दामूजीन उल्लेख केला, हे इन्कम टॅक्स स्लॅब्साचे बी इन्कम टॅक्स बील जेन्ना येतले त्याच तरेन तेणी जे तो सेक्टराचो जे उल्लेख केल्या त्याच तरेन हेल्थ सेक्टराचो पूर्णपणे रोड मॅप, अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळे तरेचे फंडींग मॉडल्स, वेगवेगळे तरेचे मास्टर प्लॅन जे आमी उल्लेख करता ते मास्टर प्लॅनांनी जे इम्प्लिमेंट करपाक तेका फंडींग वेगळे तरेन दिवंक जाय आनी अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर वेगळे तरेन पयशे राज्याक गावंक शकता. ह्या गोश्टीचेर आयज आमी पळयता की ह्या बजेटान एक वेगळे तरेचो थ्रस्ट आनी बूस्ट गावतलो, म्हणजे आमी अर्बन एरियान वेगळे तरेन आमी हें करूं शकता. खुबशे सेमी अर्बन एरियाज आसा, ह्या सेमी अर्बन एरिया काय सेन्सस टावन, आयज बाब रोहन खंवटे आयज तेंचो मतदारसंघ तेका तुमी अर्बन एरिया म्हटल्यार तेंकां सेन्सस टावनचो दर्जो लागता, त्या सेन्सस टावनचो दर्जो लागल्यार आनी flexibility of utilisation of funds, ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे फंड जे येता ह्या सेन्सस टावन तुमी वापरूं शकता. ह्या तरेचे म्हणजे खुबशे मतदारसंघ जे म्युनिसिपालिटीक तेंकोन आसता त्या तरेचे एडिशनल फंडींग आमी कशें घेवं शकता हेजो वेगळे तरेचे मॉडल आयज ह्या बजेटाचेर हाडलेलें आसा. हांव आनी चड वेळ हांव घेना, आमी आमचे श्री दामू नायकजीन म्हाका संदी दिली हेल्थ सेक्टराक जे गोश्टी मांडपाक, पूण एक तुमकां एक सांगता की हेल्थ सेक्टर कॅन्सराचे हॉस्पिटल आयज बजेटाचे येवपाचे पयलीं तुमी पळयल्यार आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचे मेसेज आशिल्ली की गोंय राज्यान आयज टाटा मेमोरियल बरोबर आयज भारतीय जनता पक्षाचे ही सरकार आनी हे इनिशिएटीव घेवन आमी आयज कॅन्सराचे हॉस्पिटल एक 270 कोटीचे कॅन्सराचे हॉस्पिटल आमी बांदता. पण परत एकदां जर गेल्यार नवीन टॅक्नॉलॉजी आनी ट्रिटमेंट, आयज प्रोटॉन थेरपीचें मशीन येता, आयज तुमकां जर वेगवेगळे एक टार्गेटेड अँड फोकस्ड अप्रोचाचे ट्रिटमेंट जाय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी कशें राज्य घेवं शकता आनी कशें आमी वेगळे तरेचे मॉडल आमी यूज करूं शकता ह्या बजेटान व्हेरी क्लियरली इंडिकेट केल्लें आसा. म्हणजे देशाचें नेतृत्व नरेंद्र मोदीजी आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर आनी आमचे सगळ्यांचें नेतृत्व त्यांनी आमचे तेंची भावना लोकां खातीर आनी प्रजे खातीर बऱ्यापैकी आरोग्य सेवा प्रजेचे दारार बऱ्यापैकी आरोग्य सेवा वचपाक जाय म्हणून तेणी आपली भावना आपले विचार गरिबा खातीर आपले मनान जे कितें विचार आहा तेणी बजेटच्या माध्यमांतल्यान इम्प्लिमेंटेशन आयज फायनान्स मिनिस्ट्रीचे थ्रू आयज पार्लमेंटान तेणी प्रस्तूत केल्लें आसा, जें म्हाका दिसता की गोंयची जनतेक जें कितें आमकां दिसता तें जावंक जाय तें खऱ्या अर्थान पयली फावट देशाचे इंडिपेंडंट इंडियाचे उपरांत इतिहासान देशाचे प्रधानमंत्रीन हें घडून हाडलेलें आसा. म्हणून आमी ह्या बजेटाचो व्हडल्या प्रमाणान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आनी आमच्या अध्यक्षच्या माध्यमांतल्यान आमी आनी बाब रोहन आमी हांगा बसल्या की भारतीय जनता पक्ष पार्टी भारतीय जनता पक्षाचें नेतृत्व ह्या तरेचें बजेट जें फुडें हाडल्या देशा समोर हें आमी हेजो व्हडल्या प्रमाणान स्वागत करपाची गरज आसा, कारण व्हडलो वांटो आमकां आमच्या राज्याचे सायज प्रमाणे आमकां तेजो फायदो भरपूर जातलो हें म्हाका दिसता. आमी सगळ्यांनी आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान स्वागत करपाची गरज आसा. धन्यवाद. हांव हेल्थचे मांडिल्ले नंतर आमचे रोहन खंवटे हांकां टुरिजम सेक्टरांतल्या संदर्भांतल्यान म्हायती दिवपाक सांगता. आमचे भारतीय जनता पार्टीचे राज्याचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक तशेंच म्हजे कलीग म्हजे मित्र बाब विश्वनाथ राणे हांणी आपले बजेटा बद्दल युनियन बजेटा बद्दल आपआपले विचार मांडटा आसतना welcome केलें. हांव तांच्या बरोबर जे युनियन बजेट 2025-26 प्रेझेंट जालें ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारामनान, ते आमी सगळे जाण welcome करता. एक हे बजेट पळयतकर it reaffirms that government of India's commitment to various sectors आनी जे विजन आमच्या प्रधानमंत्रीन दवरलां तें फुडें व्हरपाक हें बजेट म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान बऱ्या अर्थान विकसीत भारत 2047 पावलां काडपाक सुरवात जाल्ली आसा. चार खांबे जे उलयतात, महिला वर्ग, युवा, गरीब कल्याण आनी शेतकरी वर्ग, चारांकूय बरे तरेन एड्रेस करून ओवरऑल इकॉनॉमिक ग्रोथ कशी जावंक शकता हाजेर भर घाल्लो आसा. हे युनियन बजेटाचे आमी जेन्ना welcome करतात तेन्ना आमची समज ट्युरिजम आनी समज आमी IT sector पळयलो जाल्यार एक दिसता की हो बजेट टोटली आसा फॉर ओवरऑल ग्रोथ, एम्प्लॉयमेंट आनी सस्टेनेबल ट्युरिजम ह्या हातूंतल्यान फोकस दिल्लो आसा. आमी जवळ जवळ युनियन बजेट म्हणटकर सेंटराचें बजेट पूर्ण देशाक आसता आनी तातूंत ईच स्टेटान आपूण कसो फायदो करूंक शकता हाजे खातीर पळोवपाची गरज आसा. आज ट्युरिजम सेक्टरान Mudra loans, enhance connectivity, e visa facilities, wellness आनी स्पिरिच्युअलाचेर फोकस आनी स्किलिंगाचेर फोकस हे ब्रॉडर विजन तांणी उलोवन दाखयल्लें आसा. आमी समज आज स्कील डेव्हलपमेंट धरलो जाल्यार employment opportunities in hospitality sector is one part which we are working closely with our chief minister to ensure that employment is available for Goans in the hospitality sector at every level. एकदां एकदां स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंगाची गरज आसता आनी आतां हे जे स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम जे हॉस्पिटॅलिटी मॅनेजमेंट आनी टुरिजम सर्विसीज आयल्या with a very focused approach गोंयच्या युवकांक आज बरो चान्स मेळटलो ह्या पर्टिक्युलरली इंडस्ट्रीन पार्टिसिपेट जावन एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज घेवपाक. मुद्रा लोन्स, आज मुद्रा लोन जेन्ना युनियन गव्हर्मेंटान अनावन्स केलें ट्युरिजम सेक्टराक, आमी पळयतात की आमी होमस्टे अनावन्स केलें, होमस्टे पॉलिसी अनावन्स केली. होमस्टे पॉलिसी अनावन्स करतकर it is running around women empowerment, म्हणजे महिला सशक्तीकरणाच्या सुरवात कशी जावची तातूंतल्यान आमी होमस्टे पॉलिसी काडिल्ली. आज ह्या मुद्रा लोनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां एक व्हेरी इम्पॉर्टंट सिग्निफिकंट स्टेप मेळटा जातूंतल्यान आमची गोंयची आमची संस्कृती दाखयता आसतना, कल्चर दाखयता आसतना, हेरिटेज दाखयता आसतना हे लोकल एंटरप्रिनर्सांक फुडें बूस्ट दिवपाक तांचे स्वताचे होमस्टेज फुडें वाडयच, पण ट्युरिजम रिलेटेड एक्टिविटीजांक खुबसो एक भर मेळटलो की to expand their activities in particular different parts of Goa तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. आमी सदांच म्हणटा की Goa is and beaches, we are talking about Goa and the beaches, पूण हो चान्स आमी Goa beyond beaches where the tourist can get a immersive experience आनी different part of Goa to be seen तेन्ना एक्सप्लोर करतले. Homestays are something which we have promoted in tune with the central initiative of promoting homestays आनी त्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता Mudra loans will play a very important role. UNWTOचो result पळयलो, आमचो ट्युरिजम फिगर्स पळयले जाल्यार Asia is still recovering at -18% post COVID आनी त्या टायमार इच इच कंट्रीन एक नवी नवी इनिशिएटीव घेवचो पडटा. एनहान्स कनेक्टिविटी जी दिली ती पूर्ण देशाक फायदो जाता आसतना गोंयाकूय फायदो जातलो in terms of increasing the foreign arrivals. International tourist arrive जावपाक एक एनहान्स कनेक्टिविटी जाय आनी दुसरें इजी फॅसिलिटीज जाय, लायक ई विजा फॅसिलिटीज. ह्या माध्यमांतल्यान ह्या फावटी युनियन बजेटान दोनूय अनावन्स केले. एनहान्स कनेक्टिविटी जे आमकां जे स्पेंडींग मार्केट्स आसा थंय कनेक्ट करपाक हेल्प जातले. एट the same time गोंयाक ई विजा जी फॅसिलिटीज आसा ते ई विजा फॅसिलिटींतल्यान इंटरनॅशनल ट्युरिस्टांक खूब is मेळटलो to connect to India and to Goa. So पर्यटन जेन्ना आमी म्हणटात is the main economic driver, is also talking about opportunities in terms of employment. We need to ensure that the roots are strengthen आनी ह्या माध्यमांतल्यान ज्या तरेन आमी रिकवरी पिरियड पळयताले तातूंतल्यान ह्या बजेटांतल्यान ह्या अनावन्समेंटांतल्यान खुबश्यो गजाली आमकां फुडें व्हरपाक मेळटा. स्पेंड ऑन इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना पळयता तांणी आज अनावन्स केलां की they are looking at revamping 50 key tourist destinations in India. गोंयाक खूब फायदो जातलो. आज आमी डबल इंजीन जेन्ना सरकार म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचें तेन्ना आज tourism at the centre, the tourism department at the centre is taking a lot of initiatives आनी आमकां ताजो खूब फायदोय जाल्लो आसा. आतां जेन्ना सेंट्रल फंडेड प्रोजेक्ट्स आमी म्हणटात, आज आमी छत्रपती शिवाजी महाराजाचो डिजिटल म्युझियम आनी ताजें नुतनीकरण फोंड्यां, तशेंच टावन स्क्वेअर पर्वरी, तसोच Colva development south Goa as a coastal circuit, rural circuit from Porvorim to Harvalem, आमी आनी एक स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर एकादश तीर्थ म्हणजे सुरवात केली will gel exactly with the thought of spiritual tourism जे ते आमी आज प्रोमोट करूंक सोदतात. तातूंत आमी हें समज घेतलें जेन्ना रिजनरेटीव टुरिजम उलयता, गोवा बियॉन्ड बिचीस उलयता, एकादश तीर्थ उलयतात, these opportunities will give lot of people not only to get self employed but also for employment आनी एट the same time गोंयाक आपली संस्कृती दाखोवपाक जे विचारधारा घेवन गोंयचें परसेप्शन जालां तातूंतल्यान मातशें कुशीक वचून गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आसतना स्पिरिच्युअलाक फुडें व्हरता आसतना ह्या माध्यमांतल्यान खूब आमकां गोंयकारांक फायदो जातलो. आत्तां आमचे हेल्थ मिनिस्टर बाबा विश्वजीत राणे आमचे मित्र ते मेडिकल टुरिजमाचेर उलयले आनी मेडिकल टुरिजम पळयता आसतना there is a lot of scope today की आमी दोगूय जाण मेळून म्हाका दिसता खुबशे इनिशिएटिव्स घेवन मेडिकल टुरिजम फुडें व्हरता आसतना वेलनेस टुरिजमूय फुडें व्हरपाक मेळटलें. All India Institute of National Institute of Ayurveda already गोंया आसा, पंचकर्मा आनी बाकीचे असले इनिशिएटिव्स ते ऑलरेडी घेवपाक लागिल्ले आसा आनी बरेचशे फॉरेन टुरिस्ट तशेंच डॉमेस्टीक टुरिस्ट येवन तांची थंयची सेवा तांची आसली उपलब्ध करून घेता. वेलनेस टुरिजमाकूय आज आमकां we can increase it together आनी म्हाका दिसता हे इनिशिएटीव जे सेंट्रान घेतल्या ते आमी बऱ्या प्रमाणान गोंयांक वापरून वापरले जाल्यार गोंयाक इकॉनॉमीक ड्रायव्हर म्हणून, एम्प्लॉयमेंट ड्रायव्हर म्हणून आनी ओवरऑल ग्रोथाक पर्यटन खात्याक हो खुबसो फायदो जातलो हे ह्या माध्यमांतल्यान हांव कळीत करूंक सोदतां. दुसरी गजाल म्हणल्यार आमकां आयटीचेर येता आसतना टॅक्नोलॉजी आज सगळ्यात कडेन जाय आसा. टॅक्नोलॉजी जाय आसतना तीन पार्ट जाता, एक कनेक्टिविटी, एक इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी एक गव्हर्नन्स. कनेक्टिविटी सुरवात केली जाल्यार भरतनेट 3.0 तांणी ऑलरेडी अनावन्स केलें आनी भरतनेट 3.0च्या माध्यमांतल्यान they are going to help us create infrastructure at state led fibre up to panchayat level, म्हणजे 191 panchayat will be covered. आज तांणी एडिशनली स्कूल्स, हेल्थ सेंटर्स आनी बाकीच्या हाका तांणी अनावन्स केलां will further boost the connectivity in these areas. आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर हर घर फायबर म्हणजे सगळ्या रुरल एरियाक आमी कनेक्ट करपाक 4G towers जे BSNL बरोबर टायअप आसा अंडर 4G saturation जी पॉलिसी परत सेंट्राची आसा हातून गोंयाक खूब फायदो जातलो in giving a enhance connectivity when we are talking about infrastructure. Connectivity जालें जाल्यार भुरग्यांक आज योग्य दिशेन टॅक्नोलॉजीचो वापर करपाची गरज आसा आनी ताज्या खातीर 50,000 अटल टिंकरिंग लॅब्स जे वेगळे वेगळे गव्हर्मेंट स्कुलांत 5 वर्सांक फुडें सेटअप जातले ताजो फायदो खुबसो गोंयांक जावंक शकता. इंडस्ट्री 4.0 जे फुडली टॅक्नोलॉजी आमी फुडें व्हरता जाल्यार artificial intelligence plays a big role आनी artificial intelligence centre of excellence काडून सेटअप करप जवळ जवळ with a initiative about outlay of total 500 crores will give a very focused area for artificial intelligence to grow. At the same time गोंयकारांक जो टॅलंट आसा तो आमी सेंट्रा कडेन आमचे अध्यक्ष बाब दामू नायक तशेंच आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान आमी मॅक्झिमम आमी इंटिग्रेट हें करून गोंयाक फुडें दिशा कशी दिवंक शकता इन टर्म्स ऑफ AI तें आमकां पळोवंक मेळटलें. आज इंडिया AI mission थंय जवळ जवळ 2,000 कोटी एलोकेट जाल्या फक्त 80 AI labs तयार करपाक आनी डीप टॅक स्टार्टअप 25 तयार करपाक, which is very futuristic. हातून आमची गोंय सरकार कितले आमी फायदो घेवंक शकता हाजेर आमी ऑलरेडी विचार करूंक लागिल्ले आसा आनी हें union budget will be very forward thinking for the technology of the IT sector in days to come. आमचे अश्विनी वैष्णवान ऑलरेडी इलेक्ट्रॉनिक्स मॅन्युफॅक्चरींग जो सेक्टर आसा which is currently valued at रफली अबाउट $115 बिलियन ते पळयतात की नेक्स्ट 3 ते 4 वर्सां ते डबल जातले. ते डबल जातले जाल्यार ते डबल जाता जाल्यार एम्प्लॉयमेंट त्याच सेक्टरांत कितलोसोच वाडटलो जो सद्या जवळ जवळ 25 लाख जॉब तयार करून दितात. तातूंत समज वाडणी पयली जाल्यार एम्प्लॉयमेंट इलेक्ट्रॉनिक्स समज वाडटले आनी 200 बिलियन प्रोजेक्टेड ग्रोथ जो आसा तो समज डबल जातलो नेक्स्ट 3-4 वर्सांत. म्हाका दिसता ह्या युनियन बजेटांतल्यान दिल्ल्यो कितल्योश्यो ते विशय गोंयाक टुरिजम आनी IT सेक्टरान टू कॉम्प्लिमेंट आसात म्हणून युनियन बजेटाक आमी कॉम्प्लिमेंट आनी welcome करता आसतना विकसीत भारत घडोवपाचे जे प्रधानमंत्रीची जे पूर्ण विचार आसा, पूर्ण विजन आसा तातूंत गोंय विकसीत करपाचें आमचे मुख्यमंत्र्याचें आसा. तातूंत म्हाका दिसता डिपार्टमेंट जे आमी हँडल करतात आनी आमचे अध्यक्ष बाब दामू नायकान जे सांगलें specially the middle class category of people who always felt that they were not taken into consideration ह्या टायमार तो इन्कम टॅक्सांचो स्लॅब दिवन तांचे माध्यमांतल्यान तांकां बरो एक ड्रायव्हर दिल्लो आसा कित्याक जे तांचे सेविंग्स आसतले will help them invest somewhere, and what they invest somewhere will be a driver in that particular economy, in that particular state. So विकसीत गोंय जे आमी घडोवंक सोदता जोड पावलान, म्हाका दिसता हें union budget is a very welcome step. आनी आमी आमच्या अध्यक्षा बरोबर we take this opportunity to thank आमचे प्रधानमंत्री तशेंच आमची finance minister for a very welcoming optimistic budget 2024-25. Thank you. आमी धन्यवाद. आमी सगळे विशय हातून कवर करूं ना, खुबशे विशय आसात आनी हे सगळे प्रपोजल्स जी आसा सेंट्रल युनियन बजेटाची ती सगळी प्रपोजल स्टडी चालू आसा under the guidance of honourable chief minister doctor Pramod Sawant आनी तांचे वर्किंग कॅबिनेट मिनिस्टर्स आसा तांचे बरोबर. सो वेगवेगळे बाकीचे स्तरावयली म्हणजे एग्रीकल्चर पॉलिसीस आसतली किंवा आनी कितें आसतलें ते प्रत्येक वेगवेगळे स्तराचेर आप ते ते कॅबिनेट स्टडी करता. हांव ह्या निमतान परत एकदां विकसीत भारत, आत्मनिर्भर गोंय आनी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेचेर आदारीत doctor Pramod Sawant honourable chief minister Goa आनी तांचे कॅबिनेट हे सगळे प्रपोजल घेवन गोंय एक विकसीत भारतांतलो एक घटक असो फुडें व्हरपा खातीर प्रयत्नशील आसा आनी त्याच बरोबर ते फुडें वतले इतलें सांगता. तुमी सगळे पत्रकार हांगा सगळे जमले, तांची देव बरें करूं म्हणटा आसतना तुमचे कितें प्रश्न आसले? म्हजो एक प्रश्न आसा, हे education sector head by chief minister कितें आसा तर 2014 5 IITs जाल्यो, धनबाद, भिलाय, जम्मू, धारवाड आनी गोवा. तर ह्या बजेटात ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टरान भरपूर additional infrastructure support for campuses of these IIT दिली, पूण गोंया कॅम्पस IITचो नासल्या मुळे आमकां ते घेवपाक शकना. We are unable to get these finance funds. तर अशे कांय एरिया आसा ते अशें जायना की सेंटर दिवपाक सोदता पूण आमी घेवपाक शकना. तर ताजो प्रपोजल आसा तो विचाराधीन आसा. माननीय मुख्यमंत्री सद्या गोंय भायर आसा, फाल्यां ते बजेटाचेर तांचे विशय जे आसात आनी ओवरऑल गोंयचे विशय आसा ताचेर पत्रकार परिशद घेतलेच आनी तातूंत ते विस्तृतपणे आमकां सगळी म्हायती दितले आनी आसात ते प्रपोजल सगळे गोंयच्या बेटरमेंटा खातीर, स्वयंपूर्ण गोंयचे खातीर आनी त्याच बरोबर विकसीत भारत ह्या म्हणजे आमचो तो हॅशटॅगूच तो आसा विकसीत भारत, ताजे फुडें मिनिस्टर तुमकां एक क्वेश्चन आसा की GMC तो मोठ्या प्रमाणात हें जाला आतां, सुपर स्पेशलिटी आयली, कॅन्सर हॉस्पिटल आयले, पूण लोकांची कशें भावना जाला की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा थंय कांय फॅसिलिटीज मेळना अशी ताचेर तक्रार आसा. सो हें बजेट ह्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक फुडें व्हरपा खातीर कितपत तुमकां हें जातलें तुमकां? ऑलरेडी दोन बरे नामनेचे डॉक्टर्स आमी गॅप एनालिसीस करपाक तांकां तेंचो वापर करता. डॉक्टर सुनील बांदेकर म्हणून जे आयज मेडिकल डायरेक्टर ब्रीच कँडीन आहा, पूण ते वेगवेगळे हॉस्पिटलाचे वेगळे एक्रेडिटेशनाक काम करता. तशें 3-4 टॉप स्पेशलिस्ट आमी ऑलरेडी ऑन बोर्ड घेतल्या, म्हणजे आमचे हॉस्पिटल गोवा मेडिकल कॉलेज आनी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलान जे गॅप एनालिसीस करपाक आनी तेज्या बरोबर आमी हे एकदां आमकां एक डॉक्युमेंट ताबडतोब आमकां दियात म्हूण तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा. दर म्हयन्यान इतले दीस खूब एक 4-5 दीस येवन हांगा पूर्णपणे तेंची स्टडी चल्ल्या, केन्ना केन्ना एक आठवडो थंय रावतात. हे नोव्हेंबरच्यान आमी चालू केलें. त्याच बरोबर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आमी कशें आमी रेफरल कमी करूं शकता आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलचे जे कितें गरजेचे जे गोश्टी आयज आमचे अध्यक्ष आहा ते बी मडगांवचेच आहा आनी तेंचो प्रेशर बी आसतलो की ताबडतोब ते हॉस्पिटल वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक जाय. फक्त स्टाफ घेतले म्हणून जावचें ना, ते एक्झॅक्टली लोकांचे कितें गरजेच्यो गोश्टी आहा तेजेर विचार करून त्योच टार्गेटेड गोश्टी थंय करपाक जाय, म्हणजे लोकांक तेजो फायदो जातलो. हांवें जाय तुमकां मिडियाचे फुडें येवन आपूण हें करतलो काय ते ह्या तरेचे आमी करतले काय अर्थ ना तेका. आयज एक्सिडंट जाता, एक्सिडंट पेशंट ताबडतोब आमकां ऑर्थोपेडीक थंय डिपार्टमेंट तयार करपाक जाय. एमर्जन्सी मेडिसीन म्हणून नवें केंद्र सरकार MCIच्या अंडर एमर्जन्सी मेडिसन आसा, एमर्जन्सी मेडिसन ताचो डिपार्टमेंट आनी आयज कार्डियक आमी ऑलरेडी थ्रोम्बोलायज करता. आयज पेरिफेरियल बी गोवा एकूच राज्य जे आमी पेरिफेरी एरियाज आमी थ्रोम्बोलायज करून पेशंटाक व्हरता, पूण कांय angioplasty angiography South Goa district हॉस्पिटलान आयज एक पार्टीचें कमिटमेंट आहा की सावथ गोवाचे लोक आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान येवपाची गरज पडची ना, त्या तरेची सोयी सुविधा थंय करपाक जाय. म्हणून तांकां गॅप एनालिसीस करपाक 4-5 हॉस्पिटल, एक पोंडा हॉस्पिटल, एक नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एक सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एक तुवें आयज पेडणे तालुका आयज वाडत चल्ल्या त्या एरियान बी आयज एअरपोर्ट आहा, इतर कांय फेसिलिटीज आहा, ते हॉस्पिटल बी कशें आमी फुडें व्हरूंक शकता. आनी हांवें आतांच सांगल्या प्रमाणे बाब रोहन खंवटे आहा, आमचे अध्यक्ष आहा, मुख्यमंत्री आहा, हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन कितें कितें करपाक जाय. आनी पीपीपी म्हटल्यार आयज केंद्र सरकार पीपीपी वेगळ्या तरेचे प्रोत्साहन आनी बॅकिंग दिता. हे एक ट्रान्सपरंट मॅनरान आमी एक वेगळ्या तरेचे पीपीपी मॉडल घेवन जायते लोक इन्वेस्टमेंट राज्यान करपाचो प्रयत्न ते पळयता, पूण टार्गेटेड तेजे इन्वेस्टमेंट कशें येतलें हेजेर आमकां लक्ष घालपाक जाय. सगळे फेसिलिटी रेप्लिकेट करून जावचें ना, खंय कितें करपाक जाय त्या तरेचे गोश्टी करपाची गरज आहा. म्हणून आमी ते गॅप एनालिसीस म्हणून आमी एक्सपर्ट्सूच घातल्या, म्हणजे म्हाका जाय म्हणून न्हू, पूण ते एक्सपर्ट्स कितें सजेशन दितात ते सजेशन घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. 100 सीट्साची ऑलरेडी आमी आमकां आमी एमसीआय कडेन ऑलरेडी चर्चेन आहा आनी हे सीट्स वाडोवपाक जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचें लागतलें तें सरकार, मुख्यमंत्री, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नायकजी आनी हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन ह्यो प्रपोजल्स जे आहा जे केंद्र एमसीआयतल्यान आमकां ऑलरेडी आमचें डिस्कशन चालू आहा, तेणी आमकां सांगलेलें आसा की तुमी एक्चुली गोवा राज्य पळोवंक गेल्यार तुमी तुमचो सीट वाडोवपाचो प्रयत्न करा. एक प्रपोजल आशिल्लो की आनी एक गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज, हांव प्रायवेट मेडिकल कॉलेजाची उल्लेख करिना, गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेजी गरज आहा काय ना गोंय राज्यान, एकदां डिस्कशन तेजेर जाल्लें, पूण तेन्ना एमसीआय कडल्यान आनी केंद्र सरकार कडल्यान आमचे कडेन लेखीत आयिल्लें आसा की तुमी इनफॅक्ट तुमी तुमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी वाडयात गोवा मेडिकल कॉलेजान आनी थंय 100 सीट वाडोवपाची तुमी कॅपेसिटी आनी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते करपाक जाय. ह्यो विशय आमी पार्टीचे अध्यक्ष आनी आमचे राज्याचे मुख्यमंत्री कडेन आमी चर्चा करून मागीर आमी ताका योग्य ते पावलां खंयचे दिशेन व्हरपाक जाय व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. हय, पूण ते तेंचे पॅरामिटर्सच्या प्रमाणे आमी एम्स केन्ना सोडूंक ना. प्रत्येक टर्मान मंत्री जाला तेन्ना आमी एम्सा खातीर बरयल्लें आसा, पूण कितें आहा की ते केंद्र सरकाराचे पॅरामिटर्स तेंची कशी हे परत एकदां आतां तेणी ऑलरेडी आतां विंडो ओपन केल्या की इतले आमी एम्स हाडटले, पूण त्या गोश्टीचेर आयज नड्डाजी परत आयिल्ले आसा. नड्डाजी पयलीं जेन्ना मंत्री आशिल्ले तेन्नाच्यान आमचो प्रयत्न चालू आहा, पूण ताका परत विनंती करपाक कांय हरकत ना. 26च्या पयलीं आमी कमिशन करता थोडे सर्क्युलेशनाचे 26 बिफोर 26 बिफोर 26 2026 डिसेंबरा पयलीं थोडे बुलेट डॉक्युमेंट पॉयंट्स आसा तुमकां सर्क्युलेट करतले. ते पत्रकार परिशदेक तुमी पयल्यान सगळे मोठे संख्येन हजर जाले, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. ही पत्रकार परिशद सोंपली अशें हांव ना, तो वेगळो, तो प्रायवेटाचो सेक्टर, प्रायवेट मेडिकल कॉलेजाक तेजो प्रोविजन वेगळो आसा, निती आयोगाचो तो वेगळो चर्चेक प्रपोजल आसा, तें करूंक जाय, तो वेगळो प्रपोजल आसा. तो म्हाका सेपरेट बायंड जाला, गव्हर्मेंट मेडिकल कॉलेज बजेटाचें आसा, हांगा घेवं नाका. बजेट रिलेटेड आशिल्ले सोंपले. देव बरें करूं.